तुमी आयकलां आयचें देवाचें उतर आनी तुमकां कितें तरी तोखलां आसतलें, कितें तरी टच जालां आसतलें. पूण हांगसर आतां पळय जेजू विशीं दोन वस्तू सांगलेल्यो जातात. ताची शिकवण आनी ताची कर्तुत्वां. केन्नाच असलें कोणें पळोवंक ना तो अधिकारान आनी खरें देवाचे शक्तीन हें सगळें करता म्हणून तांकां खात्री जावंक लागली. काल आमी पळयल्लें कशे भशेन तो आयलोलो पूण ताचे विशीं तांकां बावडत नासलेलो. आयज कोणाक बावडता आसा तर हो पळय मेळो आत्मो ताका वळखता, ती वळखनात. आनी खूब फाटीं अशें जावंक शकता की हे मेळे आत्मे जे आमचे मदें आसात ते जाणत जेजू ही आसा पळय तो आनी ताका ते भियेतात. पूण आमी खूब फाटीं भियेना कित्याक आमी नकळो कितें जाता पळय तें. तर म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, आमी जेजून सांगलां, पयले वाचपान सांगलां ते प्रमाणे शिटूक रावंक जाय. केन्ना तो येतलो, कितें तो आमकां सांगतलो तें आमी आयकूंक आनी ताका येवकार दिवंक सदांच तयार आसूंक जाय. ही आमकां शक्ती मेळच्याक, हे परी आमचें जिवीत सारच्याक सदांच आमी मागण्यांत रावया. मागणें कसलें? आजीरपणाचें. आमी मागणी करता आनी मागीर विसरता, तसलें चलचें ना. सगळ्यो जागृतायेन आमी जेजूच्या आसण्यांक हाजीर जावन, कित्याक तो आमचे भितर जियेता आनी आमचे बरोबर तो वावुरता, आमचे सवें तो सगळो वावर करूंक सोदता, ताका आमी सहकार करूंक सदांच राजी रावया, तयार रावया. आमच्या हात अशें उंटीन धरया, एकूच मिनोत ताका आमी हाजीर जावया. पळयात, प्रत्येक सुस्कारान तो आमचे सवें रिगून रावता. पांयाची बोटां आसा ती सोदतान तकले मेरेन सगळें आमचे भितर आहा तितलें ताचें सवें आसा. तें सगळें आमी ताचेर भायर काडून दवरया. सुस्कारांतल्यान ताच्या नांवान सगळें भायर काडलें की ना, बरें वायट पोजडें जावं चिंतना, भावना, चाल, आठवणी, अणभव हे सगळें ताचेर दवरलें की ना, तो आमकां नितळ निर्मळ करता आनी आमच्या मनांतलें तें सगळें तो धुवन पुसून काडटा आनी आमकां ताच्या जिवितान बरोवन ताचें उतर आमी अदीक अदीक आमचे मनांत कोचूंक जाय, कित्याक त्या उतरांतल्यान आमकां सुटका सोडवण तो दिता. आमेन.